ऑल्सो पेट आमी तांकां दितले. तुम्ही तारे मारीत राहा, जोपर्यंत सरकार करता तोपर्यंत तारे मारीत राहा. रेनकोट दिला आणि अशें जायते काम केलां. काय पयर तिणें खंयचो एक लायट दिला, एक पोल आनी स्ट्रीट लायट. He worked in the Mormon Porters in design section. After MTech, व्हडले ताब्यो ह्या आमचे गोंयचे अखंड वाली जोशी विलेजेस आणि हांगासर आयज सत्काराची आमचे सत्कार करपाक आमचे गांवचे भाव तशेंच आमचे आतां DSP जाले SP जाले तांकांय कदम साहेबाकूय तशेंच ZP कोर्ताली हाका फेलिसिटेशन केलां आनी तशेंच आमचे कोर्ताली डॉक्टर श्रद्धा पाटील हेकाय केल्या. बाकी आमचे गांवचे दोग जाण आमचे वेलसांव पालीचे जे आमचे सिनियर एक्स गव्हर्मेंट सर्वंट डिसोजा रुय डिसोजा तशेंच जोकीम प्रेम डिसोजा हाकाय म्हज्या हातांतल्यान सत्कार केल्लो आसा. हांव ताका म्हज्या हातांतल्यान सत्कार केल्ले कारण हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. तशेंच आमचे आयचे ऑर्गनायझर टीम तशें रोकोजी हाकाय हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक ताणें हांगासर आयज आमकां हो प्रोग्राम केलो म्हणून. आनी म्हाका दिसता हे अशें तरी आमचे गांवचे जे सोशलानूय जावं आमचे जे गव्हर्मेंट एक्स सर्विसमॅन जे आमचे लोकांक गोंयच्या पासत आमकां काम केलां ताका लागून म्हाका हें फेलिसिटेशन बाबांनी आमचें केल्लें आसा. हांव तांकां तांचें लाँग जिवीत आवडटा कित्याक ताणें ह्या सिनियर सिटीजन जावन आसा आनी आमी बरें ताणें काम केलां आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी गांवांत. हांव ताका तशेंच ताचे फॅमिली बाकीचे आमचे कोर्ताली लोकांच्या आदारान आमकां जायते ताणें काम दिलां काम करून दाखयलां. ताका लागून हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. गेल्लें जुवारीनगर ते MS कॉलेज टू आमचे उपासनगर हांगासर तुमकां खबर आसा कितलींच वर्सां जालीं. म्हाका दिसता कितलीं 20-30 वर्सां समज जालीं. सेम जेन्ना पावस येता तेन्ना सेम स्टोरी जेन्ना पावस येता तेन्ना रोड सारको डॅमेज जाल्लो आसता. ताका लागून हें आमकां इन्स्पेक्शन केलां आनी जे ऑपोजिशन आहाय ते सदांच उलयता. ताका लागून म्हाकाय जाय आसलें आमचे पंचायताक पंचायत सेक्रेटरी विलेज पंचायत सांकवाड सरपंच आहले आमचे सेक्रेटरी आहले थोडे पंच आहले आनी हांवूय आहलो आनी PWD इंजिनियरूय बी आहले आनी तेन्ना इन्स्पेक्शन केलां. इन्स्पेक्शन करून काल आमी थोडी ती एक्रोचमेंट जो आसा तो आमकां क्लियर जावपाक जाय कित्याक आमी पंचायताक सांगलें एक्चुअली हें पंचायताचें काम पंचायतान ताका नोटीस काडून बाबा ताका सांगप बाबा तुमी कितें आसा तें शिफ्ट करपाक जाय नाजाल्यार ती ड्रेनेज देखून आहा त्यो ड्रेनेजी वयर देखून तांच्यांनी एक्रोचमेंट केला. हांव म्हणटा एटलीस्ट तो ड्रेनेजी वयर आहा तोच तो एक्रोचमेंट आहा तो काडलो जाल्यार आमकां सोंपेपण जातलें कित्याक नाजाल्यार तिका आख्खे लोक सारको रस्त्यार सारको इतलो प्रॉब्लम जाता सायड मेळना
कितें ओवरटेक करतलो जाल्यार सायड मेळना लोक सायडीन रस्त्यार चलोवन वयता कित्याक फुटपाथीन ताका चलोवंक मेळना तिका एप्रोच मेळटा हांवें पंचायताक सांगलां डायरेक्शन सेक्रेटरी आले ताकाय सांगलां तुमी हाचेर मातशें लक्ष घाला कित्याक आमकां सोंपेपण जावपाक जाय आनी आमकां जी ड्रेनेज मारपाक जाय ड्रेनेज मारली जाल्यार म्हाका दिसता आमगे प्रॉब्लम केन्ना सॉल्व जावपाना आनी हे ड्रेनेज तर मारली जाल्यार म्हाका दिसता सदांच आमकां ऑपोजिशन जे सदांच हें करता क्रिटिसायज करता कित्याक इतलीं वर्सां जालीं हें एवरी इयर तुमकां खबर आसा तुमी मिडिया हाडटा तुमी वचोन तुमी आख्खे फूल कितें रोड कितलो पिड्यार जाला तो तुमी दाखयता हो जावपाक जायना ताका लागून आमी काल इन्स्पेक्शन केलां आनी म्हाका दिसता सरपंचान जशें सेक्रेटरीन काल सांगलां आपूण जे मिटिंगेक घालून आमी डिसिजन घेता म्हणून आज म्हजो सत्कार केलो हिंगा विलेजर्स वेलसांवकारांनी हांव तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदतां स्पेशली आमच्या रोकोजी सराक आनी जिमाक तेंच्यांनी हें ऑर्गनायज केलो बरो प्रोग्राम केलो आनी म्हजोच न्हू डॉक्टरीचो ते भशेन आमचो MLAचो आनी बाकीचे दोग जाण सिनियर मोस्ट आसलो तेंचे सत्कार केलो पुलिसाचोय सत्कार केलो बरे उमेदीन आमकां दवरली हें सत्कार जालो म्हणटकूच म्हाका तें कितें काम म्हाका कार्य दिल्लें तें केल्लें म्हणून आयज म्हाका हो सत्कार म्हाका फावो जालो हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी प्लस हेच भशेन आतां म्हाका सत्कार केलो ते भशेन म्हाका फुडें फ्युचराकूय आनी काम करपाची एक उमेद येयल्या आनी हांव फुडें आनी हेज्यावन डबल काम करपाची एक हें ताकद दवरतलें आनी हांव मागता तेंचे कडेन अशेंच म्हाका सदांच उमेदीन दवरून काम करपाक हें दिवचें म्हणून थँक्यू आम कोंकणी आम पयलीं तशें करून आम जेवण आमकां जाग्यार दवरलो आमी काम करताले आनी म्हाका बरें आमी हांव रिटायर जाल्यार 16 वर्सां येयली आनी म्हाका बरें दिसलें की फायनली कमिटी रोकोजीन पर्टिक्युलरली आमकां सुदारलो ना म्हणजे उगडे आसस केलो तें जायते तेंपान आमचे भशेन जाणटे लोकांक मातशें बरें दिसता तें ओके आयज फंक्शन ऑर्गनायज केल्लें हांगा वेलसांव पंचायतीन कोणी सोसायटीक बरें कंट्रिब्युशन दिलां ह्युमन सर्विसीस दे हॅव बीन फेलिसिटेटेड एंड आय एम हॅपी that I was also invited here to be a part of it, and I congratulate them and wish them all the best. Thank you. Even you were felicitated. Thank you. Even for that also, yeah, I'm promoted yesterday to the post of SP, and for that also I would like to give all the credit to the people around here. I've had a beautiful tenure here in Vasco, and I got all the support and cooperation from the people. People are very nice over here, and I'm happy to be the part of this function, and I wish everybody best wishes. Yeah, thank you. न्यू जनरेशनाक हांवें दाखयलां म्हाज्या ओल्ड जाला सो म्हगे चेडो येता आमी सगळीं पॉलिटिकलान म्हज्या घरा वेल्यान येयलां हांव 2 फावटी 5 जालो आहा म्हगे गेले फावटी सून डिप्युटी सरपंच जाल्ले हांव चेडो आहा सो हेणी मुखार न्हू आमचो वेलसांव गांव वयर काडपा जाय आनी वयर काडलो जाल्यार तांकां आमच्या डबल इंजीन सरकाराक आमकां आदार जायो आमचो MLA आनी तेचो ZP सो आमकां डेवेलप करपाक मेळटा आनी हांवें तांकां दाखयलां हांवें मुगे फेस केलें ना सो तेंचे फेस केल्या की तुमच्यान जायतें करूंक जाता तेंचो आदार घेवंक जाल्यार आनी हे आमगेले सिनियर रिटायर्ड पर्सन दे आर क्वॉलिफायड तेणी म्हाका दाखयलां हांव कितें जाय जाल्यार तेंचे बोगले वयता आज हे रोड जायते रोड जाले पूण ते मॅपाचेर येयले न्हय आज बेले रोड आहा तो मॅपाचेर येयलो ना पूण हाल थिंग गोरकाटा तेंगे प्लॅन पास जायना कित्याक पास जायना देर इज नो रोड पूण हें हांव तेका सगळें शिकिलां आमच्या पंचायतान आख्खे मॅप न्यू करपा जाय हांव MLA कडेन मागोतां आनी ZP कडेन मागोतां तुमी एक प्लॅन करपा जाय आतां न्यू रोड गायले ते आनी ते मिटिंगे पास जावपा जाय आनी ते PDA वचपा जाय आनी ते PDA थिंगा पेस्ट कोतले आनी कोणालें एप्लिकेशन येयलां कन्स्ट्रक्शनाक आनी ते चोयतले इफ देर इज ए रोड एक्सेस ते प्लॅन पास जातले त्या पासत न्हू हें हांव कितें म्हाका शिकिलां जाणारां कडेन तें हांव तांकां घातां हांवें म्हजो ओदेवे पासून केलें ना पूण तांकां अभिमान केला कित्याक तांकां इतले मोतांनी लोकांनी निवडायले आनी आमच्या गांवांत आज जायतें बरेंपण आमकां दिश्टी पडटा तेंच्यांनी तुमी मिडिया काळजांतल्यान रिपोर्ट करूं म्हणटा तुमी जायती आमचे वेलसांची न्यूज तुमी जायते कडेन दिताय सो तुमकां काळजांतल्यान रिपोर्ट करूं म्हणटा आनी मॅडमीक आनी सराकूय हांव सदां उपकारी कित्याक तेणी आमकां जायते आमचे वेलसांव डेवेलप केला
आज मेन म्हणजे म्हजे डॅडी जाता आहा कित्याक आज पॉलिटिक्सान देखून हांव जायते शिकयलें जाल्यार हांव म्हणजे डॅडी कडच्यानूच शिकयलां कित्याक आज देखून तेणें आमकां कोणाक झगडपाक हें करपाक कांय केन्ना आज देखून केन्ना शिकयलें ना आज आपणागे देखून कसलें बिझनस आहा कितेंय देखून आहा जाल्यार तो आमकां केन्ना इनवॉल्व करना कितेंय देखून डिस्प्यूट आहाय कितें आहाय तो आमकां केन्ना आज देखून इनवॉल्व केलें ना आनी तेणें सदांच आज लोकांक सेवा दिवपाची ती आज आमकां शिकयलां आनी तो सदां सांगता कितें तूं पॉलिटिक्सान देखून भितर सरला जे तुका लोकांक तुवें सेवा दिवपा जाता लोकांक तूं खंयच्या वखदां पावतलो जाल्यार तुवें पॉलिटिक्सान भितर सर हें तेगेलें शिकोवप आमकां आनी आज हें फेलिसिन प्रोग्राम करपा देखून तेणें म्हाका सुचयलें एक अशें आमी करया आमचे जायते गांवचे जायते वेल विशर जायते आमच्या गांवांत तेमी तेंचो त्याग सॅक्रिफायस हे गांवांक जायती उदरगत हाडपाक आमचे विलेजीक न्हू आख्खे तेणी काम केलो आहा पूण हे सन ऑफ आवर सॉयल अशें म्हणून जाता हे आमचे हितून जायते तेमी काम केलो आहा तेमचे आज एक उडगास करया म्हूण तेणी मोती येयलें आनी अंड मुजी नांवान तेणी आज हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आज म्हाका खरें उमेद